असे कार्यकर्ते त्याच्या भितर आमचे माजी अध्यक्ष गुरुदास शिरोडकर जे मंडळाचे अध्यक्ष असले पण त्या वेळार काय आमदाराबरोबर मतभेद झाले। सुदेश मयेकर शिरोडकर असत आमचो गुरु शिरोडकर असत असे असंख्य कार्यकर्ते हे त्या वेळाचेर पार्टी कडच्यान पयस जाल्ले। आज सारणेक हांगाच एक 200 कार्यकर्ते असतात आणि सगळे वयर थोडे हाडूना असे मोठ्या संख्येन कार्यकर्ते आज आमच्या भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश करतात। त्याच्या भितर हांव कांय जाणांची नावां घेता। त्याच्या भितर रामकृष्ण कांदोळकर, चेतन कारापूरकर, सुदेश शिरोडकर, रामचंद्र गडेकर, उल्हास शिरोडकर, सागर दिवकर, समीर चोडणकर, सुशांत पार्सेकर, तुळशीदास मांद्रेकर, चंद्रू नायक कलंगुटकर, गजानन पेडणेकर, सतीश गोवेकर, प्रज्योत कलंगुटकर, प्रवीण पिरणकर आणि कृष्णनाथ शिरोडकर आणि असंख्य बाकीचे कार्यकर्ते त्यांची नावां घेना हांगा जे आसात ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे भारतीय जनता पार्टी भितर हांव स्वागत करता। आम्ही सगळ्यांचे ताळे मारून स्वागत करूया। आणि एक बरें दिसलें कारण भारतीय जनता पार्टीचो जिल्हा पंचायत सदस्य असत भारतीय जनता पार्टीन त्या मनशाक आमदार केलो 2दा। त्याने पक्ष सोडलो सुद्धा जाल्यार पक्ष थंय आनी मजबुतीन बळकट जातलो आणि त्या आमदाराक त्याची जागा जी आसा ती जागा कळंगूटची जनता तेका येणाऱ्या 2022 निवडणुकीत नक्कीच दाखयतली इतले म्हाका ठाम विश्वास आसा। येणाऱ्या 8 दिसां भितर आम्ही त्या मतदारसंघा भितरली पूर्ण समिती आमचे सरचिटणीस आसात, बाकीचे पदाधिकारी आमचे बरोबर आसात आणि त्यामुळे आणि नवीन जे येतात हे सगळे घेऊन एक्सपिरियन्स सगळी टीम ही घेऊन आम्ही नवीन मंडळ त्या मतदारसंघाचे आम्ही डिक्लेअरूय करतले आणि येणाऱ्या दिसांनी जी निवडणूक प्रक्रिया आसा त्यातून एक बरो उमेदवार कळंगूट मतदारसंघाक लागून भारतीय जनता पार्टीतलो बरो उमेदवार जो येणाऱ्या निवडणुकीक भारतीय जनता पार्टी थंय रिप्रेझेंट करतलो अशी आशा व्यक्त करता आणि परत एकदा हांव सगळ्यांचे अभिनंदन करता। आणि आज पक्ष प्रवेशाक सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव मुख्यमंत्री आमचे आसात ते हांगा उपस्थित आहात तांकांय सांगता की सगळे जाणांक आमी शॉल घालून त्यांचो आज पक्षा भितर प्रवेश करतात।
हॅलो हॅलो भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश आज कलंगूट मतदारसंघात बाप गुरु शिरोडकर आणि आमचे बाकीचे असंख्य कार्यकर्ते मायकल लोबो कलंगूट मतदारसंघातल्यान भारतीय जनता पार्टी सोडून गेल्या उपरांत ताका दिसलेलें की कोणूच आसचेना म्हणून. तर असंख्य कार्यकर्ते कितलेशेच जाण पयलीं सुदेश आसतलो, गुरु आसतलो, आमचो सुदेश यशवंत कलंगूटकर आमचो जनरल सेक्रेटरी, मुळात भारतीय जनता पार्टीचो खूब जुनो कार्यकर्तो, जेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टी वाडयली थंयसर. बट जे फळां खावपाचे ते फळां खावन गेले, बट जे राष्ट्र प्रथम, देश प्रथम, राज्य प्रथम, लोक प्रथम ते भारतीय जनता पार्टी कडेन आसात आनी जेंकां पत्नी प्रथम ते आयज काँग्रेसी कडेन गेल्ले आसा. म्हाका दिसता निश्चितच रित्या आमकां राज्याची उदरगत करपाची आसा, जेका स्वताची उदरगत करपाची आसा, जेका स्वताच्या फॅमिलीची उदरगत करपाची आसा, ते काँग्रेसी कडेन गेल्ले आसात. हांगासर निश्चितच रित्या ज्या अर्थात आज 200 पेक्षा चड कार्यकर्ते ह्या भारतीय जनता पार्टीत जेंच्यांनी प्रवेश केलो, हांव त्या सगळ्यांचे भारतीय जनता पार्टीत स्वागत करता. आणि कितलेशेच जाण कलंगूट मतदारसंघातले भारतीय जनता पार्टीन येवपाक उत्सुक्त आसात. आणि निश्चितच रित्या हांव परत एकदा सांगता, म्हणजे पूर्ण बार्देसा सहित म्हणजे कलंगूट मतदारसंघ सुद्धा भारतीय जनता पार्टी जिखतली हे विश्वासान हांव सांगता. बावीसान 22 प्लस हे भारतीय जनता पार्टीचे स्वप्न आसा. चुकून कोण तरी वयतना ते थंय घेवन गेल्लो आसा आणि थंयसरूय 22 प्लस म्हणपाक लागला. ते भारतीय जनता पार्टीचे म्हणून ताका खबर ना. तर भारतीय जनता पार्टी 22 प्लस ही येतलीच वो ठाम विश्वास व्यक्त करता. आणि आज परत एकदा म्हणजे मोठ्या संख्येन जे कलंगूट मतदारसंघातल्यान आमच्या बरोबर आयल्या त्या कार्यकर्त्यांचे हांव स्वागत करता. देव बरें करूं. हॅलो, आज परत एकदा भारतीय जनता पार्टीत प्रवेश करताना खूप उमेद दिसता. भारतीय जनता पार्टीचे काम करताना आम्ही सदांच उमेदीन काम करताले. पण हो मायकल लोबोन जी पळय मदीं एक प्रकारचे लोकांच्या विरोधात जे कार्य केले, लोक हिताक लागून त्याचे कार्य फाटी पडल्या कारणान आम्ही त्याच्यापासून पयस केले. आणि आयज तो भारतीय जनता पार्टी सोडून गेल्या कारणान आमकां ही एक बरी संधी परत भारतीय जनता पार्टीच्यान कार्य करपाक मेळिल्ली आसा. आणि उमेदीन आम्ही ह्या कार्याक फुडें सरलेले आसा. एक सांगूंक सोदता, भारतीय जनता पार्टीच्यान आयज मायकल लोबो गेलो, कोणूय गेलो जाल्यार दुख्खी जाता. पण भारतीय जनता पार्टीचे असंख्य कार्यकर्ते कळंगूट मतदारसंघाचे आयज खोशी जाल्ले आसा. आणि जे पार्टीन तो गेला, काँग्रेस पार्टीन, ते कळंगूट मतदारसंघाचे काँग्रेस पार्टीचे कार्यकर्ते आयज दुखी जाल्ले आहात. सांगपाचें म्हटल्यार ही एक उलटी जी परिस्थिती कळंगूटीन येयल्या पळय, ती मायकल लोबो परत उलटो घरा धाडपाची परिस्थिती येयल्ली आसा. आणि ताका लागून हांव सगळ्या आमच्या कळंगूट मतदारसंघाच्या लोकांक अपील करता, जे पद्धतीन मायकल लोबोन 10 वर्सां सरकारान रावून जे आमकां त्रास केले कळंगूट मतदारसंघाच्या लोकांक, जे उदरगतीक भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान इतले सहकार्य करून सुद्धा जाय तशी उदरगत आमकां जाताना दिसली ना कळंगूटीन, अशा मनशाक आमी एकदम राजकारणांसून घरा धाडपाची वेळ येयल्ली आसा. ताका लागून हांव आमच्या कळंगूटच्या मतदारांक अपील करता, एक्रॉस कम्युनिटी आणि एक्रॉस पार्टी लायन, भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारा फाटल्यान तुम्ही सगळे उबे रावपाक जाय. आणि भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवारूच बहुमतान निवडून हाडपाक जाय. ही एक काळाची गरज आसा. 1-2 मुद्दे जर सांगपाचे जाले जाल्यार
आम्ही आता ह्या वर्सा 60 वर्सां गोय लिबरेशनाची मनयता आसतना छत्रपती शिवाजी महाराजांचो विषय आमी करताले. ज्या छत्रपती शिवाजी महाराजान गोंयांक अत्याचारा पासून मुक्त करपाचे प्रयत्न केले, अशा शूरवीर युगपुरुष छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या स्मारकाक या मायकल लोबोन विरोध केलो आणि पोर्तुगाली पुतळो तो फुटबॉलराचो तेणी कलंगूट एक स्ट्रॅटेजीक जाग्याचेर हाडून उबो केलो. हेचो आमी निषेध करता. कित्याक तर जर तेका फुटबॉलराचोच पुतळो घालपाचो आसलो जाल्यार कळंगुटीन जे देशाक नामने मेळिल्ले वर्ल्ड क्लास फुटबॉलर्स आमच्या कळंगुटींतूच आसा. अर्जुना एवॉर्डी ब्रुनो कुतिनो सारको मनीस आसा. अशा मनशाचो जर तेणी पुतळो घातलेलो जाल्यार आमी तेचे मना काळजांच्यान स्वागत करपाचें. पूण हो खरो म्हटल्यार मनांच्यान सारको कम्युनल मनीस जावन आसा मायकल लोबो, आनी तेणीन हाडून थंय पोर्तुगीजाचो पुतळो उबो केल्लो आसा. अशा ह्या कम्युनल मनशाचो आमी निषेध करता आनी सगळ्यांक अपील करता की येता ते निवडणुकीन तुम्ही सगळ्यांनी एकठांय राहून या अशा लोक विरोधी मनशाक घरात हाडपाची अत्यंत गरज आसा. तुमकां कितें विचारपाचें आसा जाल्यार तुमी विचारूंक शकता. हय, हांव मायकलाक लागूनच सोडून गेलो. कित्याक हांवें पार्टेक सांगलें जे कलंगुटान लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जे हाती भायर वयता आनी वायट वायट प्रवृत्ती थंय जर उब्यो जाता, इल्लिसीट धंदे, इल्लिगल धंदे, ड्रग्स, प्रॉस्टिट्यूशन अश्यो ज्यो गजालींक हो मायकल लोबो सपोर्ट करता. आनी जो रापोस म्हणून थंय पळय PI आसलो तो PI हातीक धरून म्हणजे PIचो सपोर्ट घेवन ह्या इल्लिगल गजालींक पळय सपोर्ट करतालो त्याच्या बद्दल हांवें परत परत कंप्लेन केल्ली BJP कडेन. आनी ते कंप्लेन करून जेन्ना कारवाई जायना अशें म्हाका दिसलें मायकल लोबोचेर, तेका लागून हांवें भारतीय जनता पार्टी कडल्यान फारकत घेतलेली. पूण पार्टीन तेचेर योग्य वेळी कारवाई जातली अशें म्हाका सांगलेलें आनी तसो तो आमचो कलंगूटचो PI रापोस हेकाय सस्पेंड केल्लो आसा. मायकलानूय BJP पार्टी सोडलेली आसा. आनी ह्या परिस्थितीक अनुसरून जेन्ना भारतीय जनता पार्टीन म्हाका उलो मारलो तेन्ना हांव म्हाज्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांच्या वांगडा आयज स्वखुशीन भारतीय जनता पार्टीन हांवें परत प्रवेश केल्लो आसा. दॅट्स वाय तेकाच लागून हांवें कंप्लेन केल्ली भारतीय जनता पार्टीच्यान. तेचोच राग आसलो म्हाका, म्हणून हांवें म्हटलें अशा मिनिस्टर आसा त्याच्या वांगडा म्हाका काम करपाची इच्छा ना म्हणून हांव सायडीक सरलेलो. पळय, जेन्ना तुमी कळंगूट मतदारसंघान येता हो कोस्टल बेल्ट आसा आनी कोस्टल बेल्टान ह्या एका मंत्र्यान जी दहशत निर्माण केल्ली पळय तेचेर कारवाई जावपाची खूब गरज आसली. पूण दुर्दैवान तो BJPचोच मिनिस्टर आसल्या कारणान पार्टीन तेचे कडेन मातसो काना दोळा केल्लो. म्हणून आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते खूब दुखावल्ले, पार्टीचेरूय दुखावल्ले. ही सगळ्यो कंप्लेन्स आमी वेळोवेळी मुख्यमंत्र्या कडेन केल्ली. तेन्ना मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें मातशें पासियेंस घे, कितें आसा पळय तो वेळ येताच आमी कारवाई करतले म्हणून. आनी आयज ती कारवाई जाल्ली आमकां दिसता. ते PIकूय सस्पेंड केल्लो आसा. आमकां निश्चित खबर आसली की वायट ज्यो गजाली आहा तेचो टायम येयलो की ना, तेचे मायकल उडकी मारता ही आमकां वर्सां पयलींच खबर आसली. तेची 10 वर्साची कारकीर्द पयली जाल्यार तो आयज पळय म्हणटा, आयज पळय तो म्हणटा आमच्या भाईची मनोहर पर्रीकर भाईची लिगसी म्हणटा. तुमकां जर फाटल्या दिसांनी विशय करशात तुमी जाल्यार जेन्ना मनोहर भाई सीक आसलो अत्यावस्थ परिस्थितीन तो पळय तेची खबर घेवपाक गेल्लो मायकल लोबो वीथ आमचो सरदेसाय जे लास्ट पळय तेचे खबरेक गेल्ले आनी भाई खरेंच अत्यावस्थ परिस्थितीन आसलो. तेन्ना भायर येवन पळय हेणीन जे कमेंट मारलेले मायकल लोबोन हे सरकास्टीक कमेंट आसले. खरें म्हटल्यार तेका अधिकार ना मनोहर भाईची लिगसी आपूण फुडें व्हरता म्हणपाक. हे सगळ्या लोकांनी पळयल्लें आसा. तेन्ना हांव लोकांक अपील करता की मायकल लोबोची कारकीर्द पॉलिटिकल आसा पळय ती आतां परती वाट सुरू जाल्ली आसा आनी भारतीय जनता पार्टी
तेका तेची जागा निश्चितच दाखयतली आनी आमी कोळंगोटीच्यानूच ही सुरवात करतले अशें हांव तुमकां आश्वासन दिता. पळय, हांव आयज भारतीय जनता पार्टीन आयज परत म्हाजो पुनर्प्रवेश जाल्लो आसा आनी जे पळय प्रश्न तुमी विचारता तेची उत्तरां तुमकां भारतीय जनता पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टीची लिडरशीप दितले. पूण आतां जर तुमकां कितें विचारपाचें आसा इट इज कलंगूट मतदारसंघा पुरते कितें कितें तें कितें हय, पूण तूं कलंगूटान तेणी पुर्तुगाली फुटबॉलराचो पुतळो हाडला तेका आमी निशेध केला. लॉ अँड ऑर्डर पळय, लेट मी बी व्हेरी स्पेसिफीक. आमी सांगलेले कलंगूटान जी पळय परिस्थिती जाल्या बीच बेल्टान ती वायट परिस्थिती जायत वयता आनी ह्या सगळ्या वायट परिस्थितीक हो मायकल लोबो जबाबदार आसा. तेन्ना तेची कंप्लेन आमी मुख्यमंत्र्या कडेन पावयल्ली आनी तेचेर कारवाई करपाक मुख्यमंत्र्यांनी सांगलेले योग्य वेळार कारवाई जातली म्हणून आनी ती कारवाई आयज जाल्ली आमकां दिसल्या आनी ते कारवाईचें आमी स्वागत करता म्हणून आमी भारतीय जनता पार्टीन आमचो प्रवेश केला. फाटल्या 3 म्हयन्या पयलीं आमी सांगलेले की काही गजाली आसा पळय त्यो लोक विरोधान चल्लेले आसा अशें आमी तांकां कळीत केल्लें. पळय, सिद्धी नायकाचेरूय FIR आतां ऑलरेडी जाल्लो आसा आनी ज्यो गजाली ज्यो म्हाज्या म्हणजे आय शूड स्टे विदीन माय लायन टू कमेंट ऑन सर्टन थिंग्स. त्या इन्क्वायरी चालू आसा ते इन्क्वायरीचेर हाऊ कॅन आय कमेंट ऑन दॅट. आनी म्हाका विश्वास आसा जे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसा आनी होम मिनिस्ट्री आहा ती कारवाई योग्य पद्दतीन जातली. पळय, सगळ्यात पयलीं जो मायकल लोबोच्या बद्दल तुमी विचारता पळय, इलेक्शन 1 म्हयन्याचेर आसा. घोडे मैदान पयस ना. लोकूच कितें तो निर्णय दितले आनी जेन्ना योग्य व्यक्ती जेन्ना निवडून येतलो ती योग्य गोष्टी फुडें घडोवन येतल्यो.